वास्को शारांतल्या कोयराचे डार्क स्पॉट्स क्लियर करपाच्या कामाक वास्को नगरपालिकेन सुरवात केली. डार्क स्पॉट्स आशिल्ल्या वाठारांचेर परत परत कोयर उडोवप्यांचेर फुडारांत कारवाय करतले अशी माहिती दाजी साळकरान दिल्या. तशेंच ह्या वाठारांत सीसीटीव्ही वरवीं पाळत दवरतले. नितळसाण दवरली ना जाल्यार दुयेंसां पातळपाची भिरांत आशिल्ल्यान पालिकेन हें पावल उबारलां अशी माहिती दाजी साळकरान दिल्या. खुबशे कॉन्सिलरांनी डार्क स्पॉट्स क्लियर केले, पण थोडे डार्क स्पॉट्स जे मास्कून आसा, म्हणजे हो एक धरा, ताका वडापुरी कडेन धरा, हे खूब आसा, म्हणजे मोठ्या प्रमाणात आसा. सो आम्ही सगळ्याच येऊन हांगा कॉन्सिलर ओपी आल्यार बाकीचे विलेज देविता कोण आयिल्ले ह्या वडाचे कॉन्सिलर, ताका सगळ्यांक घेवन आम्ही एक जॉयंट एफर्ट करपाक पळयता. आनी हांगा बरो बॅचीस घालप, ती ब्युटिफाय करप एरिया, तेन्ना ते ब्युटिफाय करतात लोकां कडेन वचून तांकां रिक्वेस्ट करप की कचरो हांगा उडोवपाक नाका, तांचे प्रॉब्लेम आयकून घेवप, ते कित्या खातीर हांगा उडयता, हे सगळें करून म्हणजे लोकां खातीर ही एरिया हो तुमी पळयता एक बिझिएस्ट जंक्शन आनी हांगा बस स्टँड आसा, पूण इतली घाण आसता हांगा दीस रात. आमचे मुन्सिपालिटीचे पसून म्हाका दिसता लेबर सगळे हांगा येवन येवन म्हणजे इतलो बगलो आतां आमच्यो डेलीच्या बेसाचेर जाता. म्हाका दिसता की आज जेन्ना डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन सिस्टम आसा, अशें डार्क स्पॉट जावपाय ना, ते आनी हाजे फुडें जावचे न्ही म्हणून आमी सगळ्यांनी एक जॉयंट एफर्ट करता. आनी बऱ्यांतले बरें हांगा एक नोटिफिकेशन करून तांच्योय कितें प्रॉब्लेम जाता किंवा आयकून घेवन कचरो रस्त्यार येना हें पळोवपाचें हो एक म्युनिसिपालिटीचे कलेक्शन सेंटर्स आसा थंय चडशे जावपाक लागले, बिकॉज हे जे आसा कलेक्शन सेंटर आसा, सो हेच्या खातीर कितें सोल्युशन काडपाक जाय आनी सेग्रिगेशन करप कितें करचें. सगळ्या कडेन कलेक्शन सेंटर आसात, पूण हांगा हांगा कितें जाता लोक हांगा हाडून उडयतात, ते कलेक्शन सेंटर एक पार्ट जालो, पूण हांगा लोकूय हाडून उडयता, तर लोक हाडून उडोवपाचे बंद करपाक आमी कलेक्शन सेंटर परतो फूल पॅक करून म्हणजे तो कोणाकूच दिसना जाल्यार ताजो वास येता भायर, ही सगळी काळजी ह्या फस्ट पायलट प्रोजेक्टात आमी घेतात. म्हणून हांव लोकां कडेन विनंती करतां, जे घाण जाता ते म्हणजे दुयेंस जातलें आनी कितें जातलें तें आमकांच बादतले. हांगा तुमी पळया बस स्टँड हांगा आसा आनी हांगा इतलो कचरो आतां तरी कांय ना, जाल्यार इतलो कचरो जातलो तो आमकांच वायट. त्या खातीर म्हाका दिसता हो स्पॉट ब्युटिफाय करप खूब गरजेचो आशिल्लो, त्या खातीर आमी हो एक इनिशिएटीव्ह घेतला. आमी जेन्ना काम स्टार्ट करतले आमी सगळ्या लोकांक अपील करतले, बिल्डिंगेंतले जावं या गल्लीतले जावं, आमी हांगा सीसीटीव्ही आमचो कॅमेराय आसतलो, तशेंच आमी वॉचमॅन हांगा दवरपाचो पयलो सीसीटीव्ही पायलट प्रोजेक्ट हांगा दवरतले. आमी सगळ्या लोकां कडेन वतले, कित्याक पयलीं आमी फायनिंग करपाक सोदतात लोकांकूय, लोकां खातीर बऱ्याकूच हें.